आमकां सदीत लायट वयताली, चड करून रातची लायट वयताली आनी आमकां सगळी लायट आमकां काळखान काडचें पडटालें. त्या खातीर हे आमचो प्रॉब्लम सॉल्व केला म्हणून तांकां चड आनी चड देव बरें करूं. एप्रील म्हयनो येयलो म्हणटकूच आमकां एवरी नायट आमकां प्रॉब्लम जाताले लायटीक लागून. थोडे जाण गाडयांनी वचून न्हिदताले एसी स्टार्ट मारून, थोडे भायर बसताले, घरान रावूंक जायनासले. चड सपनेच्यान हो इनिशिएटीव घेतला म्हण ताका चड चड देव बरें करूंक म्हणटा. A brighter tomorrow for Cobrado, and together we achieve. That is what we have decided over here, and आयज स्वप्नेशान हे करून दाखयलें. 35 lakhs आमी हो ट्रान्सफॉर्मर घालून घेतला. हो पंचायत फंड सोडले. आमचो सेक्रेटरीक देव बरें कर म्हणटा, कित्याक पयशे निमाणे तेजे कडेन आसता फायनान्शियल सँक्शन करपाक. चडान चड देव बरें कर म्हणटा. इसरो नासतना आमच्या खोबराण्याच्या लोकांक The major issue was electricity. Now with this initiative of putting a genset over here, the electricity issue also will be solved. I'm not saying 100%, but a relief has been given to the resident of Cobrado. I'd like to thank all my जाणटे नेणटे बायलां हांगा खुबशीं येयल्ली आहा, तांकां चड त्रास जाताले ते आळ्यान वचपाक आनी कितें बी, ताका लागून आतां ते सगळो इश्यू सॉल्व जाल्लो आसा. थँक्यू तुमकां मातशे पाशेस काडल्यात म्हणून आमच्या बरोबर, आनी वी होप दॅट ऑल द प्रॉब्लम्स इन कोब्रावाडो विल बी सॉल्वड इन द नियर फ्युचर. ह्या कामाक जवळ जवळ 35 lakhs खर्चून हो ट्रान्सफॉर्मर घातले आसा. 200 kVची स्ट्रेंथ आसा. आजूबाजूच्या सगळ्या आमचे जे विलेजेस आसात तांचो तांकां पुरेपूर फायदो जातलो आनी ते करून घेतलो.